बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे असो. सर्वेस्परसो दृढ मोग सदांकाल बळतलो. सर्वेस्परचे विश्वासीपण सदांकाल परगडतलो. मोगाचलो दीस आयसो संतोष असो, व्हडा संभ्रम असो, देवाक अर्गां पटोवसो. सर्वेस्पर देवाचो मोग आनी विश्वासीपण परगट करूंक सोम्याच्या मेजा बोवारी येवकारिस्ताचे बलिदान भेटोवंक आमच्या पात्रोन सांजुजेक मान करून फिरगस कुटुंबाच्या एकवट असो, तशेंच फिरगस फेस्ताचो संभ्रम व्हडा भक्तीन आनी मनान आचारान करूंक सांगाता जमल्या. सांजुजे जेजूचो पोस्को बापय एक नितीवंत मनीस जेजूच्या सडवणेच्या कामांत मरये बराबर आपलो सांगात तो दिता. आपल्या तबेन दिल्ल्या कुटुंबाचो वडील जावन कुटुंबाचो तो पोस करता. बापाचे कुशेक तो कल्तीमान घालून जेजूक आनी मरयेक तो सांबाळटा. असल्या सांताक आमचे फिरगजीचो पात्रोन जावन दिला आसता ताचे मारिफात आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सर सण्यांचेर वतुल्ल्या अपरिमीत कृपे बेसावां आनी देण्या खातीर आमी बापाक अर्गां दिवया. सर्व जनगांवजेर सर्वेस्परान सडवण आपली कलीत केल्या. सडवणेच्या कामांत भागीदार जाल्ल्या सांजुजेची माजत आमी मागया. सांजुजे परी नितीवंतपणाचे कलते शेगुणी जिणे मारिफात बापाची खुशी पळोवंक, तशेंच एकामेकाचो बांद घट करून बक्षानाच्या स्पिरितान बरोवन जिवाळ एकवटीत फिरगस समुदाय बांदून हाडूंक जाय अशी कृपा कलतेपणी बापा लागीं मागून हे पवित्र बलिदान संभ्रमांक फुडें सरया. बहुमुगाल भाव भयणी भुरग्यांनो, देवा प्रदाची प्रोत्साहन आयकलें. देवा खरगन देवीनुसार मी आसा फिरगस कुटुंबा संगी सांजुजेक आज आमी अर्गां पटयता. ताणें ह्या फिरगस कुटुंबाचेर आनी सोमेश्टांचेर वतलेल्या बेसावा खातीर आमच्या पावण्यांत ताचे आदर्श घेवन आमी देवाची खुशी पाळूंक आसा. जायते फावटी आमी सुकून पडल्या. त्या देखून एक घडी भर आमच्या अंतस्करांचे दिश्ट आमी गेल्या. सांजुजेक मान करता आसतना सांजुजेची देख घेवन आमी देवाच्या खुशी प्रमाणे जियेलांगी की आमच्याच खुशी प्रमाणे जियेला म्हणले सवाल आमी विचारया. खंडी जावन आमचें उणेपण आमकां दिसता, आमचें तें उणेपण आसा तें वळखून घेवया, तांचे भक्षण मागया. हे मिसाचें बलिदान हे फिरगस कुटुंबाच्या ते सांगतेन भेटयत आसतना एकामेकाच्या गरजां खातीर ते सांगतेर आमी मागता आसतना आमी भेटूनचें बलिदान सरेस्पर देव मानून घेवन दी म्हूण सांगून मागून आमचें उणेपण वळखून घेवन सांगता आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्पगो दाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बरें आसा सदां संकार मेरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाधिकारांत मन प्रार्थना मागता. सर्पदात देव आमची कर्तृत करून आमच्या पथकां बक्षून आमकां सस्तीच्या जिविताक पावो.
प्रार्थया. सर्पदात देवा, आमच्या शृंग राज्याची चिंतेच्या मायामर्याची नगान आणि विश्वासपणान जतनाय करून तुवें बगेन तुझे एक निश्चय त्याच परे जेजूचे गुडात पुडेसो समाल करून तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सुडुंगराची जिवीत आमचे सगळें वाडत वचून आनी सुमेश मनशां ताचे सडवण पावो. या निमित्त आमच्या सुम्या तुझे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळें पवित्रत्वाचे एकवटान जियेत राजू चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. नातनाक सर्वेस्पराचें उतर आयलें. वोस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, तुजे दीस काबाल जातना आनी तुज्या पुर्वजां सांगता तूं विशय घेतना तुजे कुशीचें पळ हांव राखून व्हरतलो आनी ताची राजवटी शबित उरशी करतलो. तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताचें सिंहासन हांव ससनार राखतलो. हांव ताचो बाप जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे विजीर सदांच बियाविणें वचतलें आनी तुजें सिंहासन ससनाक बाळगतलें. देवाचें उतर हें. Serás coraje
सांग पावलून रोमागराम बरयल्या पत्रांतले वसात. भावा भयणीनो, संवसार तांचे दायज करून दितलो म्हूण देवान अब्राहमाक आनी ताचे संततेक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसावणी केल्ली अब्राहम नियम शास्त्राक काल जालो देखून न्हय, बगार भवर्त उदेशी ताका लभलेल्या नितीवंतपणा लागून. देखूनच भवर्तचेर वंदून आसलेली ही बसावणी देवाची एक धर्मार्थ देणे जायशी केल्ली. अशें अब्राहमाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्रकाल जियेतेल्यांक मात्र न्हय, बगार अब्राहमा बरे भवर्त आसलेल्या हेरांकी आदाय पडची ती बसावणी केल्या. कित्याक अब्राहमच आमा समेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकींच बरयल्लें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगचो बाप नेमला. वय मेल्ल्यांक जीव करतेल्या आनी अस्तित्वान नासलेल्यो वस्तू अस्तित्वान हाडतेल्या देवाक ताणें सत म्हणलो. देखून ही बसावणी निजाम जाय. आपल्या बरवशाक कसलोच आदार नासलेल्या वेळारी देवाची बसवणी ताणें सत म्हणली. देखून तुजी संतत इतली व्हड जावन पावतली अशें ताका एक पावटीन दिल्ल्या उतरसरी जायत्या जनांगचो तो बाप जावंक पावलो. ह्या पासून ताचो भवर्तस ताचे नितीवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचें उतर हें. सत्पदार्थ बात शुभवार्ता प्रगटच्या म्हणजे भजन कॉलेज मळकर सर्वे स्पोर्ट तुमचे सवय असो सामर्थ्याप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. ख्रिस्ताचे जीवन हे परी जालें ताच्या मते मरयेक झुजा लागीं करार जाल्लें पूण तांचें लग्ना पयलें ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती झुजो नितीवंत मनीस तरी मरयेक आपाकीत हाडूंक ताका खुशी नातरली. देखून ताणें तिका गुप्त सोडचें म्हूण चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सरेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजय दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजे पती म्हूण तुज्या घरांत हाडूंक भिवू नाका, कित्याक तुजें तें गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपलो परजेक तेच्या पातकांतली सोडयतलो.
हे सगळे घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिफात सरस्पर म्हणलें तें एक अवकाशली गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हणून अर्थ. जुझेन न्हिदेंतलो उठ्ठस सर्वेस्पराच्या दुतान फर्मायिल्ले प्रमाणे केलें. मरियेक आपली पती म्हणून ताणें आपल्या घरा हाडली. देवाचे उतार हे शुभतेची उतरावरी बी बक्षून पत्ते आमची. सांजुले ते म्हजे मुगाळ भावां भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आज बचपा प्रगतीचें व्हडलें फेस्त सांजुजेक मानकोचो दीस. आमी संतोश भरीत आसा, संतोश भरीत रावया, संतोश भरून जियेया. कित्याक सांजुजे आमचो बाप, आमचो पालक, आमकां सांबाळचो तो चलोन व्हरचो. आनी देव प्रजा आज आनी आमी सुमेश याजाक धर्मीक भाव भयणी संगता मेळून तुमच्या संगता हा संतोश पावता ही परब आचरण करूं. मग भाव भयणीनो, हे घडीभर तुमकां कालच्या संजेच्या संभ्रमाक आपण वागता. कालचो इवांजेल आज वसलो सुवांजेल सांजुच्या विशयान सडीत आमकां वाचूंक मेळना पवित्र पुस्तकांत. लुकाचो तशेंच मातेवाचो इवांजेल तांतो सुरवेर आमकां ताच्या विशयान आयकूंक मेळटा, उपरांत ना. आनी सांजुची जिणी आमी नियाळटा आसतना आमच्या मतीक येता तो एक नितीवंत मनीस, तो एक भगवती मनीस, तो एक कश्ट मनीस, तो एक सादो मनीस, कुटुंबाचो वडील, भगिनी कुटुंबाचो वडील, ही सगळी चिंतना आमच्या मतींत जातात आनी ती वाचबी. कालच्या दिसाळी कालच्या संजेच्या वेळार जायतो लोक हांगासर देवाच्या संभ्रमाच्या देवाच्या उतराच्या संभ्रमाक हजर आशिल्लो, इगर्ज भरून आशिल्लो. कालच्या दिसा आसले तुमी आजय आसात कोणा. आनी त्या देखून हांव कालच्या दिसाच्या त्या विशयाचेर बाप एंड्रून तुमकां संदेश दिल्लो, त्या विशयाचेर हांव सरगमन वरिना. बदलाक सांजुजे तो एक उरतो सांत, उरतो सांत, अजब बरी सांत. ताच्या सर्व सॅक्रिफिसाक, त्यागाक ताणें केल्ल्या त्या समर्पणाक, देवाच्या कुशेक कल्पिकमान गेल्ल्या त्या ताची जिणेक देवान ताका विसायक तो उबारला. म्हळ्यार सत्य तुमच्या मुखार दवरूंक, हो ल्हानसो नियाळ तुमच्या मुखार दवरूंक हांव अपेक्षिता. पळय म्हजे मुखार भाव भयणीनो, आमी मंजेल वाचता आसतना ताचे शेगून आमी नियाळटा, पूण ताचे कांय मुखार वचूंक जाय म्हूण म्हाका भगता. आनी तें जावन आसा ताची व्हडवीक, ताणें केल्या सॅक्रिफायसाक तो त्याग. पवित्र पुस्तकांत पळयतना ताची जिणी सादी आनी एका तरान लिपोवन गेल्ली बरी. तो दिसना पवित्र पुस्तकांत दिसना. आनीक जर तो पवित्र पुस्तकांत आनीक ताची जिणी आसतली जाल्यार ह्या आमकां बरें सांगता ताची मोठी जिणी जावन आसली आनी तो बेगीन मरून पावलो म्हणून. आनी जायते फावटी ताची पिंतून ताची जिणी बरी असो बरतरतो तरिकी अहंकार आनी अशें ताका ताच्या प्रायाची चड प्रायाची दिश्टी उंची बरी ताका पिंतरायलो आसा. आज हांगासर आमी पळयता सांजुजे भाव पुरबाय सोंपता, संतोश जाता. हांगासर इगेचेर बसता आसतना आनीक हांगा बसल्या आनीक थोडो वेळ करची म्हणून आमकां भगता. म्हजे मुखार भाव भयणीनो, तर हांव तुमकां एक सांगत अपेक्षिता आनी तें जावन आसा सांजुजे एक उरतो सांत. आंबिलाच्या संत जरा सांगचे प्रमाणे तो सर्वांक सर्व शेगून बरीत आनी तितलो मातमी तसो उरतो, ताचे तितलो उरतो सांत दुसरो ना बऱ्या उपरांत म्हणून. आनी वाचबी जावन आसा. आनी ते देखून थोड्यो साक्षी तुमच्या मुखार हांव दवरतां. आनी तें जावन आसा 30 वर्सां आदी म्हज्या वडिलांनी म्हाका सांजुच्या पांयांत हांवें धाडिल्लो. आनी थंयसर येता आसतना म्हाका एक कावजीणी बगली
आणि ते एक कामासाल जावन तें आसलें वर्कशॉप तुमी जाणात आनी थंयसर येता आसतना हांवें वडिलांक सांगलें म्हाका ABCDE कळीत ना म्हणून ई म्हळ्यार तुमी कितें समजोवप ई म्हळ्यार इंजिनियरींग आनीक असल्या मनशाक तुमी तसल्या संस्था तुमी धाडटा आसतना कितें करूं जाय तें म्हणून आनी वडील सांगूंक लागले वस तुका दिलां तें मिसांग तूं कर थोडे दंपूर म्हणलें बरें वसोचें पडलें वडिलांच्या खुशी कल्पमान घाल आनी थंयसर पळयल्या वेळार म्हाका पळोवन एकलो नवरदेक वकील मंगळूरचो पळोवन म्हणालो फादर तुमी भिये नाकात सांज जुजे वट्टो सांत हांव प्रवादिनी हांव पत्नी सांगतनी हांवें परिपिकाय जोडूंक ना बदलाक तो वट्टो सांत He will do marvelous miracles in your life in this institution. आणि त्या देखून तुम्ही तिकडे असतो बरा तो गुपित अजब करसो एक संत आणि त्या देखून तुम्ही ते म्हणून घेया म्हणून आणि ती उतरां म्हज्या काळजांत रुंबली म्हज्या मुगाळ भाव बिडीनो आनी सांजुच्या पांयां तळा वाव करून सुरू केलो आमी हांगासर वेदीचेर आसा साबार पंदराब सांजेच्या संमेलन शिकयलें पूण दोन जाण मलगडे पंदराब हांगासर आसात आमचे आदले विगार जेरल मनादेक दोनीस मोरास बाप आयचे दिसा तांचे दिसो दीस तांकां आमी अभिनंदन पटयता त्या बेगी दिसा ते हांगासर हजर आसात आनी एक हांगासर आसा मलगडो पंदराब पद पेट नोरोना ते दोगी पंदराब आमकां सकरांग मोगाचे आमचे दीस वत्ते सवा दिल्ले आनी तांचो कालच्या दिसा राजपणाचो उद्दिश्ट दीस 50 आनी 60 वर्सां तांणी सोंपयली म्हणून आमकां तांणी सांगलें आनी सहज पंदराब आमच्या समेळेंत शिकवण आमी मिसांवाक बसतान गेल्ले पूण एक संगत हांव समोर सांगता एक कन्फेशन म्हणल्यार बरें की समेळेंत शिकता आसतना ह्या सांजेची महत्व म्हाका कळूंक ना ताचें व्हडपण म्हाका कळूंक ना ताचें बरेपण म्हाका कळूंक ना तो इतलो उत्साह असो सांत म्हणलें म्हाका म्हज्या मतीक वचोना वाचताना वांगेले तो निती वंतो तो बरो तो कालतो हें सकडी पूण उपरांत म्हाका ह्या एक लायक बावट्यान सांगलें तें उतर म्हाका म्हज्या काळजांत रंगलें आनी हांव समजूंक शकलो तो जावन आसा एक वखतो सांत आनी हो सांत जुजे पवित्र सभेचो शरत आमचे देशीचो शरत ह्या प्रगतीचो शरत पेजार प्रगतीचो शरत आनी अशें तो ताका आसली ती बिरोदां मेजल्यार मेजूंक साधना म्हणून म्हाका बगता आनी असो एक सांत ताका आजमान करचें जाय की आमचे बाग म्हणून म्हाका बगता म्हजे मुखार भाव ब्रिनो इतलो वरतो सांत घे म्हणून सांगून हांवें सांगचें की एक गडीभर तुमकां सांगूं अपेक्षिता सांत तेरेस आविलाची तिची जिणे विशयांत तिणे जिणे विशयांत 50 वर्सां आदीं ती स्पेनांत आसूं आनी ती देवाच्या मोगान बरोवन एक मात जाता सिस्टर जाता आनी उपरांत करमली ती वर्द ती नवस्थानान भरचे खातीर ती वावुरता पिडेन ती पडटा चलोवंक तिका जायना आनीक त्याच संदर्भार सांजुजेची मजत ती मागता सांजुजेची मजत ती मागता आनी सांजुजे तिका बरें करता हांव म्हजी जिणी तुज्या हातांत हांव घालतां हांव तुका समर्पिता आनी म्हजें थोडा कोण कर बरी एक तुवें सांबाळ्ळी जेजूक तुवें सांबाळ्ळी आनी ते देखून म्हाका तुजें राखून गरज आसा आनी ते तुज्या हातांत ते घालता आनी उपरांत अजब बरी ती बरी जाता आनी ती तिच्याच उतरान सांगचें जाल्यार ही उतरां तिची सुवासून हांव सांगता सांजी जे म्हजो शरत आनी बरी म्हूण हांवें मिसून काडिल्लो आनी सर म्हज्या गज जाणी ताच्या पांया कडेन हांव वेतलें म्हज्या आत्म्याचें आनी कुडीचें सगळें अनवरांतलें ह्या म्हज्या बापान आनीक देवान म्हाका राखलां हांवें मागिल्ले उपकार मात्र न्ही म्हाका सांगूंक कळनातले कितलेशे उपकार ह्या वरास्तांतान म्हाका केल्यात सांजुजे कडेन हांवें मागिल्लें आनी ताणें दिवतांतलें कसलेंच म्हज्या उडासाक येना ह्या संताचे मजते वरवीं म्हाका देवान केले ते उपकार आनी म्हज्या खोडी आत्म्या वयली निवारलें ती विघ्नां चिंता आसतना हांव विस्मीत जाता ही उतरां ह्या वत्या संतनीची जावन आसा म्हाका दिसता की हेरा संतांक
त्यांच्या एका गरजेंत पाहून मात्र पदवी दिला म्हण पण हो सांगतो मरी बरीच आमच्या हर एका थराच्या गरजांत सहाय करता म्हणून दिसून येता आणि जसो या संवसारांत असताना स्वामी जेजू ताका खाली जावन असू लगे तसो आठवणी सरकार जाणतो ताचे उतार जेजू मानून घेता जेजू ताच्या हातांत आसा तसो पूत ताच्या हातांत आसा आणि वसल्या पुता कडेन तो मागून दिनांगे मी मागिल्लें तो दिता मुखार समजून ते म्हणटा म्हज्या उतरा प्रमाणे सांजुची मजत मागिल्ल्या सगळ्या जाणांक ह्या सताची रुजवात मेळ्ळ्या सुमेस्तान हांवें ह्या संतांत भक्ती जायशें केलें जाल्यार म्हजी इच्छा सफळ जाती जर तर कोणायकी हांवें सांगिल्लें फाटल्यो कस मागता देवाच्या मोगा खातीर हांव परतता तांच्या लागीं एक फावटी तो सांजुच्या भक्तीपण आदार पळोवन घे या नावड्डेक सांजुजे बापाच्या भक्तीपणा वरवीं कितें वती देणी मेळटात म्हणलें आनी मोगान ताका कळटलें सांजुचो मोग ताचे विनवणी देवाची कृपा तिचेर उरतली ताणें ताचे मजती वरवीं नियाळण सा थेरेज अविलाची पुलिसभेची दोतोरती आमकां ती जावन आसली ती उतरां सांगता आनी तितले मात ती मुखार म्हणटा तुमी भुरग्यानो वसा सांजुजे कडेन वसा सांजुजे कडेन कित्याक बाळक जेजू ताच्या हातांत आसा आनी त्या बाळकाक सांबाळले बरी तुमकां तो सांबाळटा वसा ताचे कडेन तो म्हणटा यो जाणांनो वसा तुमी सांजुजे कडेन कित्याक ताणें जेजूक शिकाप ताच्या वावरांत ताचें काम शिकोवन ताका वगयल्लो वड केल्लो ते फुडार दिवंक आनी अशें तुमी वचून ताचे कडेन वसा आनी तुमी आवय बापायनो ताचे कडेन वसा कित्याक तो भुरग्यांक खूब मातसो वडयलो मदयेचो राखणो भरतर आनी तशेंच जेजू राखून व्हरलो तो व्हडलो देवाचो सेवक आनी ताका लागून ताचे कडेन वसा तुमी कामेऱ्यान वसा ताचे कडेन कित्याक तो खंयची सुरती जावन आसा ताणें विश्वासपणान काम करणं नितीपणान जियोवन तेजें कुटुंब सांबाळलें आनी तें तुमचें कुटुंब सांबाळून तो तुमकां गटाय बळ दिता आनी वसा तुमी ह्याच दाखोवन धर्मीक भाव भयणीनो कित्याक तो आपूण अमकार मदीं बरतर तेजे कडेन खराब जाल्लें तरीकी तो देवाचे खुशेक खाल जावन तो अमकार जावन उठलो आनी वसा तुमी पिडेस्ता न्हू वसा तुमी सुमेस कश्ट केले ना वजन वगयतले न्हू कित्याक ताचे जिणयेंत भगवंतातले कश्ट नात जेजूच्या जल्मांतून मरयेक इस्बे हाडले घडयेंत तो जिवंत आसता म्हणसर ताणें बगिल्ले कश्ट इतले तितल्यांनी असो विवर दिवन साथ दिना आनी ते देखून अविलाची सांतेरेस म्हणटा वसा तुमी हरयेकले न्हू ताचे कडेन कित्याक तो सर्वस्व पत्रोन शेवटी जावन आसा आनीक आख्या संवसारार तो नांवाड्डीक जावन आसा कित्याक म्हूण सांगल्यार तो पवित्र सभेचो शेवटी तो जावन आसा ख्रिस्तांवाच्यो शेवटी आमी सुमेज शेवटी जावन आसा आनी तो आमचे देशीचो शेवटी आनी संगताच ह्या पुर्गेजीचो पत्रोन तो जावन आसा म्हणलें ही जाय की आमकां उर्बेक सांगता म्हणून व्हडा समज दवरया मुगार भाव भयणीनो आनी एक दस्तून तुमकां हांव दितां आनी तें जावन आसा एकलो नांवाड्डी खानकार बापसाहेब पियूस नव्या कडेन येता एक तस्वीर काडून घेवन ताच्या हातान सोडिल्लें एक तस्वीर काडून घेवन तो ताचे कडेन येता आनी ताका देव म्हणटा साहेबानो ही तस्वीर तुमकां हांवें म्हज्याच हातान सोडिल्ली ही तुमकां हांव अर्पण करता बापसाहेब पियूस नवो बरेंकर दोळे वचून पळयता आनीक ताचो विवर म्हाका सांग म्हणटा तो आनी ह्या तस्वीरेन म्हणटा तो तीन दिशेन रुपणें आसा ह्या तस्वीरेंत आसा जेजू आनी मरी ह्या तस्वीरेंत आसात आंज बडयो ह्या तस्वीरेंत आसात नवद्देक संत आनीक बापसाहेब परत दोळे वाटून पळयता आनी म्हणटा सांजुजे खंय आसा सांजुजे खंय आसा म्हळ्यार सवाल विचारल्याक तो म्हणटा ते पंथार एक जागो आसा थंय ताका घालता म्हणटा त्या पंथार एक जागो दवरला थंयसर ताका हांव घालता आनी बापसाहेब म्हणटा थंयसर न्ही मोडेगत घाल जेजू आनी मरी असले कडेन थंयसर घाल म्हणून सांगून बापसाहेब दमून ताका सांगता म्हणजे मुगाळ भाव भयणीनो ही जावन आसा वडवेक सांजुजेची आनीक 150 वर्सां आदीं
पहिली वातिकन महासभा जमलेली आणि थंयसर 300 जण दिसप संगता मेळिल्ले आनी त्या वेळार पापसे पियूस नवो थंयसर मुखेलपण घेतिल्लो पवीस सभेचो शरत म्हूण ताका येता आनी 1870 इसव्यांत पवीस सभेचो शरत म्हूण तो प्रसार करता आनी जायकी तो जावन आसा सांत जोसेफ म्हज्या मगाळ भाव भयणीनो तर आज ताका आमी मान करता आसतना परत आमच्या गमनाक येता थंयसर आनी एक पापसो पियूस 12वें 1950 इसव्यांत परत ब्रह्मांत ताका खंडलासो पातून करून सगळ्या संवसारार ताचे कीर्त आनी ताचें नांव घश्याक खंडलासो पातून करून तो प्रसार करता हें आमकां देवस्थान दिवंक शकता आमी सक्कडी वावुराडी आनी त्या देखून आमी सांजेची मजत मागची भोव गरजेचें जावन आसा एक गडीभर आमी हांगासर येवया ह्या पिळगेचेक आमी येवया सांजेचे मजतीन कितली अजापां जाल्यात भविष्यात तुमचे कडेन वैयक्तीक तरां विचारल्यार म्हज्या जिवनांत ती सांजेन अजाप केल्यान सांजेचे अजापान सांजेन अजाप केल्यान म्हणून तुमी सांगूंक शकतल्यात म्हज्या जिवनांत जाल्यान सभाजन पद बंगसर आसात तांच्या विचारां आनी हांगासर आमी पळयत आसतना ही पिळगेज जिवाक दिसता हांगा जाल्लें हें बरेंपण पळयत आसतना आमकां संतोश जाता हांगासर विद्या संस्थे सबार कॉन्व्हेंटां इस्लाम पुणशेत नवी हॉस्पिटल हे सकडी सांजेच्या मजतीन तें जालां त्या देखून आमी अर्गां दिवंक फावो बाबा बिडीनो आमकां हांगासर ह्या बशप्यांत ही इगर्ज सांजेची इगर्ज एक तीख जावन आसा काल रातीचें संजेचें मागणें जाल्या उपरांत थोडो वेळ हांव असो बसून आसतना लोक अक्रिस्तांव लोक उरल्या समुदायाचो लोक हांगासर येवन भेट करतलो तस्वीर करतलो पळयतलो संतोश पावतलो आमकां व्हडलें देवाचे उतर प्रगट करून मार्गांनी वचूंक जावचें ना सान फ्रांसीस आसिसी बरी पूण आमी बऱ्यापणा वरवीं आमी त्या सेवेच्या कामा वरवीं आमी दिवचे त्या बऱ्या देखी वरवीं सांजेक त्या सगळ्यांच्या बापाक जेजू क्रिस्ताक आमी साक्ष दिवंक साद आसा म्हणलें उडास आमी दवरया आनी त्या देखून अखेर करचे पयलें हांव सान पावलाची उतरां तेसलोनिकर बरयल्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायान म्हणलें ती उतरां आनी ते जावन आसा तुमचो मोग तुमचो भारत पळोवन म्हाका वक्त संतोश जाता आनी तो भरून वन तुमचे बरी तो जायजे तुमचे बरे कर्म्यो आनी हे सकडी क्रिस्ताक साक्ष तुमचे बरी तें जायजे आनी तितले मात न्ही तुमी आसले कडेन तरवचे न्ही एकमेक मुखार वचूचे आनी अभिवृद्धी जोडूचे म्हणून ह्या पिळगेचेक 170 वर्सांचे चरित्र आसा ह्या पिळगेचेर व्हडलो समुदाय आसा आमच्या वाड्यांत तो व्हडलो समुदाय जावन आसा 3270 आनी 5 लोक म्हूण संगीत आसा आनी जायती ही पवीस सभा ह्या परिसरांत ह्या वाड्यांत एक तीख जावन आसा आनी अक्रिस्तांवांक आमकां सगळ्यांक साक्षींचे एक अवकाश आसा आनी अशें हांगासर पळयले लोक हांगासर दिश्ट घालता हे एक येत्रेक पयणाचो जागो म्हणून आमी संगीत हे पुरास आमी दवरया सांजेच्या मनाक खंय म्हणी एक पुणशेत आसलें आसा गे आमकां दिसून येना तो कित्याक विपिक्त तरान अजब कसो सांतो जावन आसा आमकां पुणशेत गरज ना पूण आमचें हर एक क्षेत्र हें पिते जावन आमचें हें टेंपलो हें क्षेत्र जावन दी लोकांनी हांगासर येवन ताची भेट करची आनी ताची देख आमी सगळ्यांनी दाखोवन ताका देवाक साक्ष दिवचें दिसलें आमी जाणच्याक मागया तर आमचो भगत आमचो मोग आमचो सहकार आमच्या पिळगेचेर आमच्या कुटुंबांत तो रुता जावन दी तो बरो म्हणटो दी आनी अशें देवाक साक्ष दिवचें जावन दी तुमचें बरें करून तो पळोवन दित आनी सगळ्यांच्या बापाक महिमा दिवन सुखन दित आमेन उबी रावया आमी भगवतीची उसळणी आमी करया सतमंतान देवाक सर्तजुजरा बापाक जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या संबलो आमकां मरेतां जल्मलो
Pons plagtane Jesusle, taka kusa zodlo, tumela on takani kepilo, tumela medin devlo, tisi samelan klopak tonji bonjalo, staga sodlo, sar padudra da baju jishin basla, tinta anjivani milan jati kurunge tolo, satmanta poitat miak, katole poisde, batan soyek tar, bapsane, jini amen. Domagal bau brino, ham kamulo asa santere zandilo wasa tumi St.Joseph Academy. To magaling tum kandita. Ham jagazom chumagni ta chumukantra sekin jabapak atami समर्पित करिया. सर्गिंच्या बापा तुझ्या राजाचे बरी कबाल प्रगट करणं ती पुढे वरून वरच्या अख्ख्या पोय सभेचे वडील जावळच्या आमच्या पापा साहेबाक सर बिस्पांक याजाकांक आणि धार्मिकांक तू राख आणि सांभाळ आपल्या उतरा करण्याने तुझ्या स्वार्थेस उजवाड मनुष्या जिविताच्या हर एका शेतांत आणि संसारांतल्या कोणशाक पावाशे करून मागता बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमचे मागणे ऐक बाप्पा St.Joseph तुवें आमच्या फिरकस कुटुंबाचो शरती जावन दिल्लाय खातीर तुका आमी अर्गां दिता नितीवणपणाच्या मुकुटान मोगा आनी त्यागाच्या बदकाटेन मोरी आनी जेजूची ताणें जतन घेतली त्याच मोगान आनी त्यागान आमच्या फिरगजेंतल्या सहकुटुंबांनी वाडून क्रिस्ती जिणेची सुवासीक फुलां जायशें तूं एकवटेत सांबाळ म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक मोगाळा बापा आमच्या फिरगज बिगार बाब लिओ लोबो आणि संगता बाप शानी मुंतेरो तसेच आमच्या फिरगजींतल्या लायक मुखेल्या तुका आमी समर्पिता सेवेचे व्यक्ती जावन आपणाची जिनी ल्हानांतल्या ल्हान बावडां खातीर वापरून पेल्याच्या देण्याक प्रोत्साह दिवन बोळवून क्रिस्ती मौल्यांनी भरिल्ली समुदाय बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक मागता आमी सर्व पिडेस्त प्रायवस अनाथ आणि एकसुऱ्या भाव भयणीक तांचे मागणे तुजो दैवीक अनुभव जोडचे बळदी खातीर जावं तांच्या कश्टान तूं तांचो आसरो जा तुज्या काकुडीचो सिवोर तांचे वयर सदां आसूं कुटुंबाच्या सांद्यातावन आनी बऱ्या मनाच्या व्यक्तितावन गरजे देखीत आदार तांकां लाभून दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक मोगाळा बापा कुटुंबाचें बरेपण आशिवन परगांवांत वावर करच्या सर आमच्या भाव भयणींक तूं राख आनी सांबाळ तांच्या वावरा तळार तूं तांकां संतृप्ती दी आमच्या युवा जाणांक तुजे कुशेक आपली काळजां मनां उक्तीं दवरूंक तांकां शिकय बरो फुडार तशेंच जिणे संगत्यांक च्या सोदनेर आसच्या सर तरणाट्यांक पवते जिणे संगती पावो कर आमच्या भुरग्यांनी सदांच जेजूच्या संगतपणान वाडाशें कर म्हूण मागता आमचे मागणे ऐक बापा St.Joseph मारिपाद आमच्या पिरगस कुटुंबांचेर तुवें वतुल्ल्या सर कुरपे बेसावां खातीर तुका आमी अर्गां दिता ह्या पिरगस कुटुंबांच्या अभिवृद्धी खातीर वावर करतल्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल प्रत्येक जावन आमच्या पिरगजेंत वावर कार्यरुपार येवच्या सर योजनांक आदार दिल्ल्या आनी दिवन आसच्या सर बऱ्या मनांच्या दाणींचेर तुज्या बेसावांचो शिवोर वत पिरगजे खातीर विविध गवळीक वावर भेटोवच्या समेस्तां तूं आशिर्वाद दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक ह्या एकोणिसाच्या मेजबावांनी एकठांय जाल्ले आमी सर्वांनी नजरेंतल्या भगवन कुटुंबांतलें वातावरण आमच्या कुटुंबांनी आसा करून जेजू सोम्याक आमचें कुटुंब समर्पून मरी आनी जेजूच्या विनवणेन एकोणीस आमच्या जिविताचें केंद्र जावन घेवन एकामेकाचे सेवेसाकरीन जियोंक आनी वाडोवंक अशें भावार्थाचे साक्षी जावन जियोंक आदार लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमचे वैयक्तीक गरजूं बसत आमी माग्या आपल्या शिवरान कश्टूमचे आमच्या भाऊ भयणी बसत आनी आमची मागणी विसरल्या सो मेज तांकां ती प्रार्थुया बापा सुगींच्या तुज्या भुरग्यांनी विसरली ती प्रार्थना तूं मानून घे आमी आशिल्ल्या मागली ताच्या उदारपणान तूं आमकां फावो कर सांज आमकां मागली ही प्रार्थना तूं मानून घे कितें आमी विसरूंक शकना ती तूं स्विकार कर आनी ताच्या उदारपणान ती आमकां फावो कर म्हणून मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
केलो तुझेच दिल्या गेल्या ग्रासां सोजलो तुझ्या फुडारपणा काली जाऊन ते समर्पिता भक्तीनाम गोडा मोना Sabu tu kau भेटून दिता ताकी तरी मानून घे थोरता जिये बोला लोकांचे भेसा जिये तुझे दिले लिसा Magalabaw binini आमचे बलिदान सर्पदूत भाग्य भगवपाक म्हणतो तसलें जांभळू मागात जेजूचे आमचे मुगाळ बप्पा बगेन दमकार म्हणून सलमलत्या तुझ्या पुताची बगेन जुजेन विश्वासपणाने सेवा केली मनान तसो उडास काढून हे निर्मळ बलिदान आम्ही तुका ओपून देता आणि ती आमच्या भक्तीची आणि विश्वासाची सेवेची खुणान जाऊन म्हणून नम्रतेन मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पोर्ट तुमचे सवय आसो
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांच्या देवाक दिन वाचूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदुदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व कळेन सर थंय आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो. तुका इदुंडेती सोनी आमच्या फैदासो. मागीर जुजेच्या पडबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता. तुका वखणटा तुजी कीर्ती पर करता. ह्या नितीवन मनशाक तुवें आमकां देव माये सुपती केलोय आनी ह्या विस्वासून सण शकराक तुज्या कुटुंबाचो मेंदलोय. पवित्रत्म्या वरवीं मनीस सल्ल्या तुजे क्लास पुता आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताक बापाय बरी सांबाळच्या तुवें ताका वेंचून काडलो. जेजू उदेशान देवभूतान सगळीं सगळो दळबा तुजे तर महिमा वखणतात. तांचे संगती आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरंच तूं पवित्र आनी सगळ्यो वस्तू तुका वखणटा. कित्याक तुजे तो जेजू क्रिस्त जे पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्म्याचे सत्तेन जीव आनी पवित्रपण उपजता. वडीन नासतना ते पर्यंत निर्मळ बटोणी करच्याक एक आशा परजाक तुजो मेत आसाय. देखून बापा तेपणी मागणी करता तुका बेटोवच्या मिटोवची देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुजे पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड उदगजोवच्याक तूं ती पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परत दिन जालो ते राती ताणें उदक घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पडे जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन मुसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलेन पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचे रेगात. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत वरवतलें हे म्हज्या उडासा करात. भावत सगट परगटुया. बापा आमची सोडणी बसो तुझ्या पुतान सुचल्या कष्ट म्हणासो ताच्या नंबरीतपण जीवनपण असो सगळ्या सडण्यासो आम्ही भक्तपणी उडास करता. आणि तो परत येतून त्याची वाट पळून असाव देखून मी उपकारी काळजान हे जिवितांनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव. जे बलीन आपल्या मरणान आमकां दिश्ट घाल जोडल्या तेच बली तुजी पवित्र सभा तुका बटयता. तेजे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी पुताच्या कोडयेन रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी कत्मो आमी जावन निर्मी. तुका भेटयलेले शासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माय भोवभाग्यवंत आमकां वार मोरी इच्छा
तुझ्या भगवान दूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षींच्या भगवान जुजेच्या आणि समस्त भक्तां सांगता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळून तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या, पेद्रो पावलो आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेज गोवळ्या आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पद्य सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनीक प्रितीमोगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत चिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मय पसांत तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्तांच्या सुमे वरवीं ताची उदेशी सगळो बरो वस्तू रचून तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावूया. सर्वेस्परा सुरवाईतली आमकां निवड दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळ्यांची बागणूक सरोंद राज्य जो क्रिस्ताची याणे भरोशन तेंका आमकां तुजे उदार कोळपेन सरपातकांतली सुठाय आनी सदाकांतली वाट. सुम्या जेजू क्रिस्तांतली तुज्या दंडतांमुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पात्रांचे न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरतेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे पोटान सांबाळ. तुजी येता जुसलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माया मोग सुगत जावन शांती दिवया.
ताजेपूर्वक संबेतां जमजतीन कैसरियन जांबुल ककुतीन चुतना तशेंच कुडीक भलायकेनी वकात दी पळय हांव जेजू जिवीत सुद्दां देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ताच्या जिवनाक आपणेला बल्ली आमी सर सुभागी सुमयाक भितरचे म्हाका कळना तुज्या उतरान म्हाका उलयता क्रिस्ताची कोड तुमकांच जिविताक सांबाळ्ळें मोगल भावभयणीनो दयेन ऐकाती आता पवित्र एकवरसूंचो वेळ जावन आसा सर्वांनी भक्तीपणान एकवरसूंचे खातीर हांगासर बारा कडेन आज आमी युक्रिस्त बांधलेले हांव अशें भुरगीं गीत आड कडेन याजक आसतले मुख्य दरवटेर एकलो याजक आसतलो वयर माळयेर एकलो आसतलो आनी तशेंच भायर हांगासर म्हज्या उजव्याक थंयसर दोग जाण पाद्रप आसतले देखून भक्तीपणान खंयसर तुमकां लागीं जाता थंयसर भक्तीपणान पवित्र युक्रिस्त गुप्यायतन करात गोडी म्हणजे संदांनी पाद्रपाक दाखोवन सो
प्रार्थया. सर्वेश्वरा कमला बाप्पा भगेंचो जुजेच्या पडबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकवटयलाय आनी जिविताच्या उजवडान पोसून घट केलाय आनी तुज्या कुटुंबाक सदां रात आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भगेन जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणे पाळून तुज्या कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाळ बोन आणि भयणीनो, देवान सांज जे बरी पाते आमचेर उतिल्ल्या आशिर्वादान बेसावा खातीर हे मिशीचें बलिदान संभ्रमीक रितीन आमी भेटयलें आनी ताची आशिर्वादां आनी मजत आमी जोडून घेतली. जावं देवाक अर्गां आनी मोगळां. आयच्या दिसा तुमकां सर्वांक गजर जाल्ल्या सर्वांक हांगासर असल्या याजकाच्या नांवान बरें प्रेस्ताव मागता. आमच्या आपुण्याक पाळो दिवन हांगासर येवन ह्या पुस्तकाचे संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटोवन भोव अपुरबायच्या उतरांनी सांज विशीं आमकां प्रसंग दिल्या. भोव मनादीक मार्सेल सडाना बाप पेजर वरड सुविगार बारे आनी पेजर सुविगारे हांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करून तो उपकार हांव भोवडटा. आमचो संतोष आमच्या सैर्य पदराबांनी वाराडेच्या तशेंच वाराडे बायल्या धर्मिका याजकांनी तो दोडतो केला. तांच्या बऱ्या मनाक हांव आभारी जावन आसा. सर पदरे बसो हांव मनपूर्वक उपकार भोवडून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसा देवाचे उतर अर्थ बरी तरान मोडून आमची काळजा मनाचो दोशी केल्ल्या मानजीक बाब अँड्रूसोज काटेपडे स्विगारे हांकां देव बरें करूं. पंपीच्या पुस्तकाची संभ्रमीक मीस तशेंच उक्त्या मैदानार भोव अर्थभरीत प्रसंग दिल्लो जावन आसा. मानजीक बाब ऑटो डिमेल्लो मोटोल मोडका प्रिगस स्विगारे हांकां हांव आमच्या सर प्रिगस तर्फे देव बरें करूं ताचे उपकार आनी तांचो उपकार हांव भोवडटा. फाटल्या 3 दिसांत हांव म्हणजे कोंपरीच्या आयतारांत हांव आज पर्यंत साबारांनी आमकां आदारांनी खूब मोग दिल्या. आज सर्वांक हांव उपकार भोवडूंक खुशी व्हरता. कोंपरीच्या पुरुषावाची मांडावळ भोव भक्तीन सर्च्या कशीच सांबाळूंक सहकार दिल्या. पुरुष उपाध्यक्ष श्री संतोष डिसोजा, कार्यदर्शी श्रीमती सिल्विया प्रसन्ना आनी पुरुषावाची जबाबदारी घेतिल्ल्या श्री आयवन नोरोन आनी सर गुरकारांक आनी गोवळी परिशद सौर संध्यांक सौर संघ संस्थेच्या संध्यांक प्रत्येक जण आयसो आमी संध्यासो हांव उपकार भोवडून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पुरुषावाची वाड सभो बंटिंग करूंक जबाबदारी घेतिल्ल्या श्री रॉन डिसोजा, प्रसिल्ला मिरांदा, श्री एलेस कुटिनो, जेरोम सिक्वेरा, वॉटर पिंटो तशेंच हांचे संगता वावर केल्ल्या सोर वाडेकारांचो मनपूर्वक उपकार भोवडून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बॅनरां घालूंक गुज्जे घालूंक मुखेलपण घेतिल्ल्या श्री जोकिम डिकोस्टा आनी एलेस कुटिनो, स्टॅन डिसोजा, जाकोब पेरेरा आनी गिल्बर्ट पेरेरा आनी तांकां सहकार दिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार भोवडटा. पुरुषावाची वाट बंडिस्त घालून सुबयल्ल्या सोरवाड्याच्या गुरुकारांचो वाडेकारांचो हांव मनपूर्वक उपकार भोवडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. कोंपरीच्या आयतारा बँड उदक दिल्ल्या श्री रॉयसल डिसोजा आनी कारांनी आज बँड उस दिल्ल्या ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोंपरीच्या आयतारा गरनाळी मारूंक सोंत खुशेन स्पॉन्सर उरल्या श्री क्लॅरन्स डिसोजा सान फ्रांसिस पयलो वडो हाकाय देव बरें करूं. हांगासर इगर्जेचे ग्रावंड सोबीत रितीन सबयल्ल्या आमच्या युवा जाणांनी हांकां सहकार दिल्या आयसूम अध्यक्ष श्री विनील पिंटो आनी सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर लायटिंगाची आनी सावंड सिस्टम वेवस्था केल्ल्या श्री संतोष डिसोजा आनी बसक्यांची मांडावळ केल्ल्या श्री रोजारियो पिंटो, विल्फ्रेड मिनेजस, फिलिक्स पिंटो हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सकलमंत्रीच्या पुरुषाक वाहन दिल्ल्या श्री कवाडी प्रणाली संतमस वडो, सकलमंत्रीचे वाहन
बेयिल्ल्या आनी आज हांगासर आनी कालचे दिसा आल्तार सोबिल्ल्या नाजरेत कोळंताच्या वडील निसो नाजरेत कोळंताच्या सौर भाव भयणीचो तांचो हांव मनपूर्वक उपकार भोवता तांकां सांगत दिल्ल्या बरें आसता की हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर आमच्या पदमंत्री विस्तार आशिर्वाद मागता वर्साच्या हर एका आयतार दीस शनिवार आनी आयतार दीस आनी प्रश्न संदर्भाचेर सिस्टर हांगासर येवन आल्तार सोबिता ते तांच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं आनी हर एक आयतार आनी प्रश्न संदर्भाचेर आल्तारी फुलां दान दिवच्या श्रीमती रिटेड सिल्वा पेरारिका देव बरें करूं पुरुषा वेळार भक्तीपणान सक्रामेंत पुरुषां काडून सहकार दिल्या सर्वांसो तशेंच आज आनी आयतार आनी कालचे समुद्र तळे आनी कांतरा गांव संभ्रम पेसाचो संभ्रम दर्त केल्ल्या श्री ऑल्बी नरोन्ना श्रीमती जॉयस सुजानी कोर पंगडीच्या सोर सदस्यांसो हांव उपकार भरून देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आल्तार भुरग्यांनी बोर बेने कोंपरेच्या पुरुषा वरांनी आज आल्तारी तांची सभा दिल्या तांकां देव बरें करूं सक्रामेंताची संगता फुलां मडिल्ल्या ल्हान भुरग्यांक देव बरें करूं तशेंच इगर्जेचे लायटिंग्स घालून सोबयल्ल्या आनी कोंपरेच्या आयतारा सगळ्या वाटेक सावंड सिस्टम घालून आमकां कंतर गांव आदार दिला बेन्स सावंड असो मालक प्रवीण हाका देव बरें करूं आनी तांचे स्वताची आशिर्वादां हांव मागतां हांव गोंयच्या स्टॉलांत सेवा दिल्या निर्मल कोळंताच्या धर्मीक भयणीसो आनी श्री जोरोम पेरेरा एलेस कुटिनो प्रिसिल्ला मिरांदा हांचो सोरवांसो मनापूर्वक उपकार भोवडून तांकां देव बरें करूं म्हणून सांजेच्या मोरिफात विसरास तांचेर हांव मागतां त्याच्या संदर्भाचेर इगर्जांनी कंपाउंड नितळ केल्ल्या तिसवडीच्या संध्यांक पिवच्या उदकाची वेवस्था केल्या अभिमान श्री संघाच्या संध्यासो कथोलिक सभेच्या संध्यासो हांव उपकार म्हणून देव बरें करूं म्हणटा त्याच्या संदर्भाचेर उदारमण दान दिल्ल्या सोरवांसो हांव उपकार भोवडता आनी सांजे मोरिफात विसरास तांचेर हांव मागतां हांगासर इगर्जेन सबार जण वावर करून आसा ते आमच्या मिरनेमसो श्री मार्शल डिसोजा क्लार्क श्रीमती रेडीमेड डिसोजा रांदपाक कोमो करच्या श्रीमती रिटा फुटल आनी शांत हांचो मनापूर्वक उपकार भोवडून तांच्या कुटुंबाचेर तांचे आशिर्वाद मागता आमच्या इगर्जेचे तशेंच संयुक्त आनी कॉलेजीचे इलेक्ट्रिकल काम करतात आनी इलेक्ट्रिकल काम आनी पंप सेटाची दुरुस्ती करचे जावन आसा ते आनी गरज पडलो क्रिश्चन येवन रिपेर करचे जावन आसा ते आल्बर्ट पेरेरा आनी स्टॅन डिसोजा हांचो उपकार भोवडून तांच्या जे कुटुंबाचेर तांचे आशिर्वाद हांव मागता हांगासर म्हाका सदांच आदार दिवन म्हज्या संगता वावर करच्या मर्जीक बाब शानी मंतेरो सांजो पालुसाचे पुरुषाचे तशेंच इगर्जेचे म्हाका कुम करून आसा ते तांचो पुरतो सहकार दिवन इगर्जेच्या आत्मीक संगतीत आदार जावन आसा ते बरी सलाह सुचन दिवन संगता वावरूंक आदार ते जावन आसा तांच्या बऱ्या मनाक हांव देव बरें करून तांचो उपकार हांव भोवडतां आमच्या इस्कॉलाच्या मुखेल मेस्त्री आनी मेस्त्रीसो कॉलेजीच्या प्रिंसिपल असो आनी सगळ्या शिक्षकीसो शिक्षकेतर सिब्बंदीसो हांव उपकार भोवडतां आनी तांचे देव तांचेर स्वताचे आशिर्वाद मागतां आज हांगासर इतली इगर्ज सभोवंक कारण आमची पिरगेजकारां आनी आमची दानी जावन आसा ते तुमच्या मागण्यान आनी तुमच्या सहकारान इगर्जेची दुरुस्ती काम करूंक आमकां 7 दीस जाले तुमच्या बऱ्या मनाक सदांच आभारी जावन आसा आनी तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर पात्रोसांची विस्तार आशिर्वाद आनी मेसाव हांव मागतां मुखार दिसांनी हांगासर आनी केसरा बिरोधी जावं आनी सगळे पिरगेज कुटुंब एका काळजाचेर एका मनाचेर जावन जिवच्याके सोमी आमकां फावो करून दी म्हण हांव देवा लागीं मागता ಸಂತ ಜೋಸೆಫರ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಡೆದ ಭವ್ಯ ಮೆರವಣಿಗೆಯನ್ನು ಹಾಗೂ ಇವತ್ತಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಸುಸಜ್ಜಿತ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಸಲು ಸಹಕರಿಸಿದ ಬಜ್ಪೆ ಠಾಣಾಧಿಕಾರಿ ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ನನ್ನ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. या हप्त्यांत शुक्रार संजे सांजू हांव पावसाच्या पुणशेतांत मीस आनी आराधना शेना सांजू हांव पावस दुसऱ्याचे पुणशेत महापर्व फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 5 आनी 6 तारखेर जातली. 6 तारखेर थंयसर पापाजू हांव पावस दुसऱ्यान तसो पांय थंयसर त्या पळयत तळ्यार पांय तेकलो जावन आसा. हे पुणशे तारीख सकाळी तावन संजे पर्यंत उक्तें आसा आनी थंयसर सोर यात्रिकांचे आत्मीक उजरसूंक व्हरूंक सदांच तयार आसात आमचे मर्जी बाब शानी मंतेरो. हर एक हप्त्यात मुगळार दीस थंयसर सकाळी 9:30 वरार मीस आराधन आनी स्वताचे मनाक नव्यान आनी रिलीकेचो आशिर्वाद आसा.
आमच्या इगर्जेंत कालच्या दिसा दोग जाण मरण पावल्यान जॉयस रेगो पत्नी रॉबर्ट फ्रँकलिन रेगो वेलंकनी मॅस वडो ती अबुधाबीत मरण पावल्या तिच्या मरणाची 23 वर्स जातली आयवन पिंटो सांत थॉमस वडो ताच्या मरणाची रीत फाल्यां सकाळी 9:30 वरां हांगासर इगर्जेंत जातली हांगासर मोगाळ भाव भयणीनो दोन मुलगडे याजक आसात एकलो आमचे पिरगेचो मानदीक बाप डेनिस परस प्रभू आनी एकलो सुमार पूर्ण असो फुडें हांगासर सहायक बिगर जावन सेवा दिल्लो मानदीक बाप पिटर नोरण्णा आज तांच्या वर्दीचो दीस तो जावन आसा सुरेशपूर देवाक तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून मुखली तांची उतरपऱ्याची जिणी बऱ्या तरेन जीव तांकां फोव करून दी बरी बोर भलायकी तांकां दिवन दी म्हणून हांव तुमचे सर्व तर्फेन तांकां तांचे पुस्तक मागता आनी तांकां जल्मा दिसाचे उल्हास आनी शुभाशय तांच्या वडीच्या दिसाचे उल्हास आनी हांव शुभाशय पाठयता तशेंच आमच्या वारड्याक बिगर वार जावन येयला म्हणजे बाब मार्सेल सडाना आमच्या सगळ्या वारड्याच्या याजकांक आमकां 70 पिरगोज्यो वारड्याच्यो 5 पिरगोज्यो आनी आमी 100 पिरगोज्यो 7 जाण याजकांनी आसा तांचो आमचो बिगार वारे आमकां सर याजकांक संगत घालून व्हरते वा काम करून आसा आनी तांच्या बऱ्या मनाक आमी सगळी वारड्याचे याजक तांकां सहकार दिवन आसा आमच्या वारड्याचे याजक सर मोगान आनी सहकारान एकामेका जिवंक आमी सदांच तयार आसा देखून विगार वारान आमचेर व्हरतो अभिमान दवर सदांच आमकां ते संगत एकता येतात आनी आमकां बरें खुशासून व्हरतात तांच्या बऱ्या मनाक देव बरें म्हणटा आसतना आमचो पिरगेचो उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी येवन तांकां आज बरें मागतात आनी प्लस बुको दिवन तांकां मान करतात तशेंच आमच्या वारड्याक आयला अनेक नवो याजक मानसीक बाप एंड्रू लुईस ट्रॅफिकाचे बिगारे तांकांय आमी बरो येवकार मागता आनी तांकांय आमी मान करून आशेता मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी ताका मान करून हे फेस्त दबाज्यान आचरण केलें आज तुमकां सर्वांक हांव बरें फेस्त मागता तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्या बळांचेर तशेंच परगांवांत काम करता सर तुमच्या आमच्या कुटुंब सदांचेर देव आपलो आशिर्वाद सांजे मरीपात वचून दी तुमचे वेव्हार आनी तुमच्या शेतां भटांचेर तो आशिर्वाद घालून दी आनी फाटल्या वर्सां आमचे उरलेल्या आशिर्वाद ताका अर्घ आमी दिली मुखल्या वर्साक ताची बेसांवां आशिर्वादां आमचेर लाभून दी आनी आमकां सर्वांक एक बरें भगवंत कुटुंब बांदून हाडूंक तो भाव करून मागता परत तुमकां सर्वांक बरें फेस्त हांव मागता मोगाळ भाव भयणीनो पयल्यान तुमकां सुमेस्तांक म्हज्या याजक भावाचे नांवी म्हज्या वैयक्तीक नांवी तुमकां तुमच्या विकारांक सगळे देवपरचेक इश्ट मित्रांक हांगासर हजर आसल्या सुमेस्तांक बरें फेस्त मागता सांज उजय ताचे कुटुंबाची बेसांव तुमच्या सुमेस्तांचेर वळोवन दी आनी मुखल्या वर्सांय फेस्त आचरण करून फावो करून सांगून तुमचे मागणी आनी आशा हांगासर तेंप पळयत आसतना म्हाका किर्तनकाराची उतरां उडासा येतात हा कितल्या सोबीत मंदीर तुजें सुम्यान दरबाराच्या पत्नी म्हजो व्हड आशेता जिवन सुम्या संगी काळीज म्हजें व्हड आशेता दीस लावन ताचेर सारकी ही उतरां जायकी हांगा खरी म्हण दिसतात पूण आस म्हाका येतात 30-32 वर्सां आदीं बाप जेजू सल्डनान हांगासर एक नवे विन्यास करून इगर्ज बांदवली त्या दाड्या त्या कार्याक आमी हजर जाल्ल्या आनी हांगासर एअरपोर्ट म्हणटा आसतना हांगासर विमान उबें केलें आनी सांगचे देवाचें एअरपोर्ट देवाचें विमान हजारांनी लोक हांगासर येतात आनी हांगा तर आमी सांजेच्या मजतीन उबोवन पयस सर्गाक वचचें आनी देखून आयले गेल्यांची दिश्ट आज हांगासर ह्या देवतंत्राचेर कसता तुमच्या मेहतेन तशेंच बाप लिओ लोबोच्या
आनी सुमेस दानीच्या उदार मनान ती प्रगज विगज आज सोपता आनी आमची कांय जमाना देवात उबारून सुटल्यान आनी ते देखून तुमकां अभिनंदन पटयता उक्तावणीच्या कार्य दिसा हजर जाल्लो सुरवेर उपरांत दिसाच्या बलिदानाक हजर जावंक ना म्हणलें म्हाका बेजार आशिल्ली कुटुंबांत एक हजर आसले वरवीं म्हाका त्या वेळार त्या कार्या वचूची जाय आशिल्लें त्या देखून हांव पश्चाताप पावतां आनी आज हाचें मिसाचें बलिदान घडोवंक अवकाश करून दिल्या तुमकां तशेंच बापल्यो हांव बरें जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा सांगूंक अपेक्षीत हांव सांजुजे वयर आनी तो धाकटो जो आसा बापल्यो सरितीन आमकां ह्या जगान सुदार शिता की बजपेचे इगर्ज एक टर्मिनल संगीत हांगासर सगळ्यांक येवंक अवकाश आसा येवंक हांगा लागसार जाता आनी आमी सप्तगजेच्या ह्या जाग जायती जमती मिटींग हांगासर आमी करता ह्या संदर्भात तांचो आनी तुमचो सहकार भरपूर आसा त्या देखून ह्या संदर्भी मनपूर्वकी म्हज्या ह्या जागबावाच्या नांवी आनी म्हज्या वैयक्तीक नांवी विकारांचो तुमचे सहाय्यक बाबस्टाणी तुमचो सुमेश तांचो त्याच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा सांजेची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर वळोवन दिता आनी अभिवृद्धी जोडून दी आनी एक बगेन कुटुंब तुमच्या हर एकल्या कुटुंबांत तो उजवाड आसून बगेन कुटुंबा बरी आमी जिवंक फावो करून सांजुजे कडेन प्रत्येक जावन हांव तुमचे खातीर मागतां परत फेस्ताची शुभेच्छा तुमकां सुमेस्तांत देव बरें करूं निमाणे बेसावांत आमी वचून जालो सर्वे स्पॉट तुमचे सगळे आसो तुझो आशीर्वाद सर्पद दाबे तुमकां वायट विज्ञान प्लेर निवारू आनी तुमचे जिवे सगळ्या बऱ्या देण्यानी भरू सरण दृष्टो आनंद तुमकां फावो संचाक तुमचे काळजांनी आपल्या उतरांक तो आयती खोरू भगिनी जगाचा निर्माण करतना कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे खुशे प्रमाणे सोडून आनी अशें सगळ्यांच्या सुखाक पावून तुमकां फावो जावं आनी सर्पद्वे दाट देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो वसून या क्रिस्ताच्या मोदान आनी शांतीन तुमकां धाडटा